आमदार हे करीत असतात आणि तुम्ही मोठ्या संख्येने सगळ्या कार्यक्रमात सतत उपस्थित असतात. असे जे कार्यक्रमाच्या पुढे खूपशे गणपती असतात, खूपशे घरेले असतात. असं तुमचा साथ, तुमचा आशीर्वाद सदाच आमचे जर योगदान असतात त्याच्या पुढे सुद्धा आमच्या आमदाराचे तुमचा आशीर्वाद असतो आणि जे की आमदारांचं डेव्हलपमेंट असतो, आमचे दुसरे कार्यक्रम कसले असतो ते कार्यक्रम मोठ्या उमेदीने हे गव्हर्नमेंट आमचे पक्ष असेल आणि याचा लाभ सगळ्या पासून जे आमचं फायदा आसा उमत आसा ताका याचा लाभ मेळटा. असो तुमचो फुडलो लाभ तुम्ही घेवंक जाय म्हणटा हांव जोर तुका शुभेच्छा देव बरें करूं. खरेंच अशें खूब वचत जाल्यार निरंतरायची सायडीचे दोन हात आमी पळयतात, दावो हात आनी उजवो हात हे इतले सक्षम जाल्ले आसात जनसेवा करपा खातीर, तुमच्या जाणीव कारणां करपा खातीर आनी आयज ताच्याच पैकी एका हाताचो आमी ह्या वेळार भोवमान म्हणून हाडटात. 2004च्या तांणी जनसेवेक सुरवात केली. सुरवेक एक पंच म्हणून ताणें तुमच्या मदीं वावर केलो, तुमची कामां पुरो केली आनी ते सगळें करता आसतना 2022 ती सर्वोच्चाक निवडून आयली आनी आयज एक अस्तुरी म्हणून सगळे घरपण बायपण सांबाळत आसतना तांणी आयज अध्यक्षपद जे आसा ते मेळिल्लें आसा आनी म्हणूनच आयज हो मतदारसंघ एक आयच्या खाशेल्या अस्तुरीच्या भोवमान वाडोवपी सुवाळ्याक ताचो भोवमान म्हणून हाडटाले आनी हांव म्हणून म्हाका केदार वयल्यान हाचे लागीं की तांणी सन्माननीय देशमुख बांदोडकरजी हाचो भोवमान घडोवन आसा. हो भोवमान फक्त तिचोच ना तर हांगा जमिल्ल्या तुमच्या सगळ्यांचो आसा. आयज तुमी तिका प्रेरणा स्रोत म्हणून दवरात, तुमी सुद्धा तुमच्या मदल्या त्या फुडाऱ्याक जागो करात आनी एक सशक्त फुडारी कितें करपाक शकता हें दाखोवन दियात. ही शान जी आमी सदांच आपल्या भुरग्यां पर्यंत पावयतात, मायेची अशी शान आयज आदराची शान जावन आसा. हो दिवो गणपतीचो दिवो, जनसेवेचो दिवो आमी तिका हांगासर फावो करून दिता आनी ताचो मान सन्मान गावता. चला सर देव बरें करूं. ओके, म्हजो आवाज शेवटापर्यंत समज पावता आसत न्ही जाल्यार सगळ्यांनी आपलो हात वयर करून मातशें म्हाका जाग दिवची आनी जो हात तुमकां हांवें वयर काडपाक सांगला न्ही तोच हात आतां भरू आपल्या तोंडाचेर दवरात आनी फुडली जी कविता आसा ताचो आस्वाद घेयात. म्हाका दिसता फाटले 2 वर्सां जालीं हांव ह्या मतदारसंघांत येता. कित्याक तुमी म्हाका खूब जायते प्लॅटफॉर्म दिले, माची दिली आनी 2 वर्सां उपरांत आयज म्हजें पेट जें आसा तें चलपाक लागिल्लें आसात आनी ल्हानशी कविता जी आत्तां घेतना गाडयेन बसून बरयल्या ती तुमच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न करता. सगळ्यांनी ह्या कवितेचो आस्वाद घेवचो. गोंयच्या राजकारणांतलें हें जावन आसा एक फूल. गोंयच्या राजकारणांतलें हें जावन आसा एक फूल. म्हणपाक शकता आमी ताका गुलाबाचें फूल, म्हणपाक शकता आमी ताका गुलाबाचें फूल. कित्याक गुलाबा वरवीं आसा तांचो स्वभाव, गुलाबा वरवीं आसा तांचो स्वभाव. सालिगांव मतदारसंघांतल्या दर एका अस्तुरीचे ते भाव, दर एका अस्तुरीचे ते भाव. भाव म्हणटा म्हणटा भाई केन्ना जाले ते कळ्ळेंच ना. भाव म्हणटा म्हणटा भाई केन्ना जाले ते कळ्ळेंच ना. गुलाबाचे कांटे केन्ना ना जाले तेच समजलें ना. गुलाबाचे कांटे केन्ना ना जाले तेच समजलें ना. गुलाबाचो परमळ हो काट्या वरवीं ना. गुलाबाचो परमळ हो काट्या वरवीं ना. सालिगांव मतदारसंघ हो केदार बाई बगर ना, हो केदार बाई बगर ना. गुलाबाचे रंग जायते, आजूबेनो गुलाबाचे रंग जायते. जायत्या जाणां खातीर केदार बाईचे दार हें सदांच उक्तें, केदार बाईचे दार हें सदांच उक्तें. गुलाबा बगर झाड ना, झाडा बगर गुलाब ना. भरपूर म्हत्वाच्यो वळी आसा. गुलाबा बगर झाड ना, झाडा बगर गुलाब ना. पक्षाक दुसरो केदार बाई ना आनी केदार बाई खातीर पक्ष ना. पक्षा खातीर दुसरो
प्रत्येक आयजाक तो आधार सदैव आमच्या कार्यालयात दिश्टी पडटा आणि म्हणून ज्या ज्या वेळाचेर हांव मतदारसंघात येता हांव भरपूर मोठ्या प्रमाणात ह्या महिला शक्ती करताली आनी ह्या महिला शक्ती खातीर मानाचो म्हजो केदार करीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक आमी ह्या वेळार आभार व्यक्त करता आनी हांव ह्या वेळार मागता की ताणें हा पयलो ऑब्जेक्ट करचें. जिल्हा पंचायत अध्यक्ष बीजेपी सिद्धार्थ गोलकर आमचो युवा मोर्चा जनरल सेक्रेटरी अहमदनाथ आमचे अश्विनी सालिगांव पंचायत मेंबर फुडें उरलेले सगळे मोठे संख्येन रावलेले महिला वर्ग सगळ्यांक नमस्कार. कंटिन्युअस आमी एक प्रोग्राम करीत आसा जे वार्षिक आमचे प्रोग्राम जे आसा हे फिक्स जाल्ले आसा. कित्येक वर्सां जालीं दिसता आमी व्हिडिओ फंक्शन आमचे महिला मोर्चा आयोजीत करता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. कितें प्रोग्राम केलो आनी जर सक्सेसफूल जातलो जाल्यार म्हाका महिलांची प्रेझेन्स इम्पॉर्टंट आनी व्हड संख्येन एवरी इयर तेच्या मेरेन आमचे प्रोग्राम जाता सारकें मतदारसंघाचे आनी व्हड संख्येन तुमी सगळीं ह्या प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जाता. तेका लागून तो आमचो सक्सेस कंटिन्युअसली आमी प्रोग्राम करता आसतना श्रावण मास करता आमी वुमन्स डे सेलिब्रेट करता आमी हळदी कुंकू सेलिब्रेट करता. आतां एडिशन म्हणून आमी फुगडी स्पर्धा केल्या आनी ह्या जे नवे निर्वाचीत अध्यक्ष जाला ते लिस्टूच आसा प्रोग्रामाचो. सो म्हाका दिसता ह्या वर्सा तेणी आमी भरपूरशे प्रोग्राम आमच्या महिला वर्गाक प्लॅन केलेले आसा. आमी कितलींशीं आनीक एडिशनल आमचे हेरिटेज फेस्टिवल जाता तशें आनीक खुबशे फेस्टिवल आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडटा. ते करून महिला मोर्चाक सशक्तीकरण करप वुमन एम्पावरमेंट करप आमकां फायदो जातलो. भितर स्टॉल आसूं आनी कितें आसूं जाल्यार स्टॉलां आमच्या महिला मोर्चाक मेळचे. महिला जी शक्ती आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां मेळचे तांकां कितें फायदो जावचो हेजी विचार करीत म्हाका दिसता आमचो महिला मोर्चा सारकें मतदारसंघांत काम करीत आसा. तेंची टीम जी आसा बरीच स्ट्रॉंग आसा आनी तेंची टीम स्ट्रॉंग आसा कित्याक तुमचो आशिल्लो सगळ्यांचो तांकां मेळ्ळा म्हणून. सो एकठांय जावन इलेक्शन जे प्रोग्राम आसा कित्याक खुबशे आमी प्रोग्राम प्लॅन केल्ले आसा महिलांक लागून. ते सगळे महिला आमी वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा आमी जर सक्सेसफूल करतले जाल्यार अशें तुमचो आशिर्वाद तुमच्या महिला मोर्चा वांगडा आसचो पडटलो आनी म्हाका दिसता ते तुमी कंटिन्युअसली आमकां दीत आसा. आमी जेन्ना आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी म्हणटा की जर देश स्ट्रॉंग जातलो जाल्यार महिला वर्ग स्ट्रॉंग जावपाक जाय आमी महिला सशक्तीकरण करपाक जाय. तेच विचार घेवन आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा हे महिलांक लागून भरपूरशें काम करीत आसा. विविध स्किम्यो तांकां तेंच्यांनी काडिल्ल्यो आसा आनी आपल्या घराच्यान भायर करून भायर येवन तेंच्यांनी आपल्या पांयार उबें रावचें. ताका लागून कितल्योश्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किमी म्हणजे तांकां लोन मेळ्ळा आरबीआयच्या मार्फत तांकां बऱ्यो बऱ्यो बँकेकडल्यान लोन मेळ्ळा तांकां सपोर्ट मेळ्ळा. म्हाका दिसता कोरोना येवपी आमच्यो स्किमी आमच्या सरकारान केल्ल्यो आसा. फक्त एकूच मनान धरून फुडें देश जर आमचो स्ट्रॉंग जातलो किंवां देश जर आमचो सुबोपावन जातलो जाल्यार म्हाका दिसता महिला वर्ग जो आसा हो सशक्तीकरण करपाची गरज आसा. आमी आमच्या फॅमिली लायफ आसूं जावं आमचे फुडले फ्युचर आसूं फॅमिली लायफान म्हणटा आसतना एवरी फॅमिलीचो बॅकबोन म्हणजे एक महिला आसता आनी हांव तेन्ना फ्युचर म्हणटा म्हणटा आसतना आमी भुरगीं वाडोवपाचें ते दादलो मनीस जो आसा सदांच कामाक भायर सरता पूण मागीर तांच्या स्कुलान वचून स्कुलाचे जिवाक ऑब्जेक्ट करता होमवर्क करप ही सगळीं कामां म्हाका दिसता महिला करता. काल बरेच हेंचो प्रोग्राम आमचो पीडीएफ कॉलेज आशिल्लो आनी बरें दिसलें सगळे भुरग्यांक धावेचे आनी बारावेच्या भुरग्यांक ते फेलिसिटेट करताले सत्कार करताले तेन्ना तेंच्यांनी तेंचे आवय बापायक स्टेजीर हाडलो. म्हाका दिसता एक करपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना खंयचोय भुरगो मॅरिटान पास जाता जावं ताका म्हणजे हायेस्ट स्टुडंट हायेस्ट मार्क्स मेळटा जावं खंयचेय तरी तो आपलो ताजे फुडें सरता. म्हाका दिसता तांकां आमी वयर करून सत्कार करता पूण तेंच्या फाटल्यान तेंच्या आवय बापूय स्पेशली आवय जे तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केल्लें आसता हें कोणाक दिसता. म्हाका दिसता कालचो जो प्रोग्राम तेंच्यांनी सगळ्यांच्या आवय आनी बापायक खूब वयर हाडून स्टेजीर तेंच्यांनी सत्कार केलो. बरें दिसलें कित्याक सॅक्रिफायस आसता आमच्या पोट्या फाटल्यान जावपा विशीं भुरगो जर
आसूं ती सगळी एकठांय जावन आमच्या महिलांक फुडें काडपाक लागून महिलांक सशक्तीकरण करपाक लागून काम करीत आसा. तुमकां हांव आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी इतल्या व्हड संख्येन इतली प्रोग्रामां तुमच्या फाटल्यान आमकां आशिर्वाद दिवपाक आसता. तातूंत हांव देव बरें करूं म्हणटा की आतां तें इलेक्शन जालें जिल्हा पंचायतीचें आनी ज्या तरेन आमकां तुमचो सपोर्ट मेळ्ळो जे दोनूय सीट जे आसा हे तुमचे अव्वल नंबरार म्हटल्यार भरपूर भोटांनी आमी तुमकां लीड जिखून हाडले त्या रेशमा बांदोडकर आसूं आनी त्या सायडीन अमित कस्तुरकर आसूं तुमच्या आशिर्वादाक लागून हे दोनूय सीट आमी भरपूर भोटांनी जिखपाक पावले. आनी खरें वचून वुमन एम्पावरमेंट करता आसतना आमकां एक आनी एक बरी गजाल मेळ्ळी की नॉर्थ गोवा अध्यक्ष आसा नॉर्थ गोवा अध्यक्षाचो सीट जो आसा आमच्या रेशमा बांदोडकराक मेळ्ळा. आतां हेजो फायदो आमच्या सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जातलो कित्याक जर जाल्यार जिल्हा पंचायत फंडांतल्या पयलो आसतलें की हेज्या पयलीं सचिवाईन भरपूर कामां दिलेलीं पूण आयज अध्यक्ष जेन्ना आमची आसता तेन्ना आमकां कॉन्स्टिट्युएन्सी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक लागून डेव्हलपमेंट करपाक लागून तेजो आनीक फायदो जातलो. हेका लागून तुमकां सगळ्याक हांव मनाक घालतां देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे पिढीच्या वटेन कित्याक तुमकां लागून आयज आमकां नॉर्थ गोवा अध्यक्षाची सीटूय मेळ्ळा. तिका मॅक्सिमम टीण आमी जिखून हाडलो तेका लागून फायटीन हेजो हे पयलो तिका आयज हो सीट बरो अव्वल नंबराचो अध्यक्षाक केलेली आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळ्या व्हडल्या संख्येन आयल्या म्हणून आनी तशेंच आमचे फुडले जे प्रोग्राम आसूं वुमन्सचे प्रोग्राम आसूं श्रावण मास आसूं आनी आनी विविधशे कितलेशेच आमी प्रोग्राम दवरलेले आसा कितली ज्यो स्पर्धा दवरलेल्यो आसा तेकाय बी तुमी तुमचो सपोर्ट आमकां दिवचो व्हड संख्येन अशेंच मी त्या फुडल्या प्रोग्रामाक तुमच्या वांगडा फाटेकार जावचें हांव इतलें सांगतां तुमकां सगळ्यांक मनाक घालतां देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. फक्त ह्या मातृशक्ती एकूच खास अशी रिक्वेस्ट आसा ती म्हळ्यार आमी केदार तांच्या बऱ्या भलायकी खातीर सदांच तेका वेळ प्रार्थना करया आनी हो जो मतदारसंघ आसा हो बाकीच्या सगळ्या मतदारसंघा परस मातसो वेगळो असो करून दाखया. सगळीं जाणां एकवटान रावया. तुमी एकवटान रावपाक तयार आसा? सगळ्यांनी आमच्या मातृशक्ती बंदन करता आसतना त्या भारत मातेचो जयजयकार सुद्दां ह्या माटवान जावनी ह्याच हांगेसरल्यान सगळ्यांनी एका बरोबर आपल्या साथ दिवची. बोलो भारत माता की बोलो भारत माता की वंदे मातरम. तूं आगे बढ़ो आणि होच साथ आमी सदैव असो निवडून दवरया. आनी आतां आमी कार्यावळीच्या शेवटाक पाविल्ली आसात आनी शेवट हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. ह्या शेवटाक आमी ह्या कार्यावळीक ज्या ज्या लोकांनी आमकां साथ दिल्ली आसा त्या सगळ्यांक आमी मनाक आजरान आभार व्यक्त करता. पूण एक गजाल जी सगळ्यांत पयली जाल्ली म्हणून याद आसा कितें